Residents of Savardand in Bicholim, predominantly from Dhangar community, are facing an acute water shortage despite the village's close proximity to the Amthane Dam, severely impacting cattle rearing and daily-based livelihoods. Following a protest at the PWD Water Division, a delegation led by Panchayat member Dilip Barak met Chief Minister Dr. Pramod Sawant, who assured a prompt resolution to the issue. सगळ्यांक नमस्कार. आयज हांगा आमी सावरदाट म्हणटा ते गांवांत उबे आसा. आयज तर तुमी पळयले की ह्या सावरदाट गांवांत कमीत कमी एक 70 ते 80 घरां आसा आणि हे जे लोक आहा चडशे धनगर समाज लोक आसा आणि ह्या समाजाचे लोक गेले कित्येक वर्सां हांगा स्थायीक आसा आणि तेंची जी मेन जर तुमी तेंचे काम पळयलें जाल्यार कोणाचे गायी आसा, बोकडां आसा आणि हे कष्ट करून ह्या लोकांचे जे घर आहा ते चलता. पण आयज जर तुम्ही पळयले जे बेसिक नेसेसिटी म्हणटा म्हणजे लायट म्हणा, पाणी म्हणा, हे सरकारान प्रत्येकाक दिवपाक जाय आणि हे कंपल्सरी आहा की सरकारान लोकां खातीर हे पावोवपाक जाय. पण आयज गेली कित्येक वर्सां हे जे लोक जे त्रास भोगता हेंचेर कोणाचोच लक्ष ना. आयज तुम्ही पळयले आयज सादे आमच्या बिचोले एरियेन हे सावरदाटो गांव आसा, ह्या गांवांत सादे आयज लोकांक पिवपाचें उदक मेळना. गेले कित्येक वर्सां ही जी एरिया आसा कोणाक एक वर हे सायड रस्त्याच्या ह्या सायडीच्या लोकांक एक वर उदक येता, कोणाक रस्त्याच्या त्या सायडीन लोकांक एक वर येता उदक, 2 वरां उदक येता. हे कित्याक लागून हेचो एक मोठो क्वेश्चन मार्क म्हणटा पळय तसो आसा. आयज तुम्ही पळयले जाल्यार साळांतल्यान न्हंयतल्यान जे आयज नॉर्थाक उदक वयता ते मेजॉरिटी उदक हे हांगाच्यानच वयता आणि आयज लागींच हांगा धरण आसा. अशें आसतना हे जे गांव आसा हे उदकाक लागून इतके त्रास जे लोकांक जाल्या हेचेर गोंयच्या सीएमान लक्ष दिवपाची गरज आहा. PWD मिनिस्टरान हेंचेर लक्ष दिवपाची गरज आहा. कित्याक आयज जर तुम्ही बिचोलेन पळयलें जाल्यार वाली कोण ना. प्रत्येक गोष्ट सामान्य लोकांक जे कितें जाय ते आयज मेळों शकना. आयज तुम्ही पळयले जाल्यार गेल्या इलेक्शनाच्या पयलीं हे तुम्ही फाटल्यान पळयता हांगा रॉ वॉटर तांकां दिता म्हण सांगलेली एक लायन आसा हांगा डॅमाची जी लायन वयता ती. आणि इलेक्शनाच्या पयलीं हांगा सगळे सामान पायपां स्वता आमी पळयले. आमी जेन्ना हांगा कॅम्पेनिंग करताले आमी पळयलें पायपां भरपूर हाडून दवरलेली हांगा लोकांक खणोनूय दवरला. पण जेन्ना इलेक्शन जालें, रिजल्ट जाले, सोमते दुसरे दिसा त्या कॉन्ट्रॅक्टरान ते सामानूय भरले, पायपाय भरली. हे कोणाच्या आदेशार त्यांनी हे काम चालू केलेले, कोणाच्या आदेशा वयल्यान ही पायपां भरून येली हे ते मिनिस्टरान WRDच्या ऑफिसरान हेंच्यांनी हेचेर जाप दिवपाची गरज आसा. आणि हांव सीएमाक सांगता की अशा रितीने अशा पद्धतीन जे लोकांची जी फसवणूक जाता, अशा पद्धतीन लोकांकडे जे फटिंगपणां उलयल्ली वयता हे खंय तरी चुकीचे आसा आणि हेच्या खातीर प्रत्येक जाणांनी आवाज उठोवपाची गरज आसा. आणि हांव सीएमाकडे मागता की जे हे आमचे ग्रामीण भाग आसा आयज तुम्ही जे साधे उदक जाय हे उदक 24 वरां उदक हे लोकांक येवपाक जाय ही आमची मागणी आसा आणि गेली कित्येक वर्सां ही आमी मागणी करता.